आमकां मरेताय जल्मलो पोंच पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेळ्ळो जिवन जालो स्वर्गात चडलो सोर पोतेदार देवाच्या उजव्याक बसला तुयतां जिव्यांची मेल्यांची मुनसुबी करून येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकताल पातक्यांचे भोगसणे कुडीचें जेवणपण सजनाचें जिवीत आमेन. आमच्या अप्पा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालीन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवळ. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पो जे टायन्सा ओस्ट्रेलिया मध्ये तू सदव आणि सदवी तुझा पो जेजू. भगवंती मरी देवाची माई आम बापया हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पो जे टायन्सा ओस्ट्रेलिया मध्ये तू सदव आणि सदवी तुझा पो जेजू. भगवंती मरी देवाची माई आम बापया हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पो जे टायन्सा ओस्ट्रेलिया मध्ये तू सदव आणि सदवी तुझा पो जेजू. भगवंती मरी देवाची माई आम बापया हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मय बापाक उताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. नोव्हेंबराचे म्हयन्यांत आमी पुर्गोतोलींत आसलेल्या ओतम्या पासत मागता. ह्या आख्या म्हयन्यांत आमी आमच्या मेल्ल्या बाबा भयणा पासत मागूंक तांकां सोर्ग मेळोवंक घेवंक पाप साहेब आमचे लागीं मागता. तोरायच्या तेर्सान अपशोक एक्सिडेंट जावन गेल्ल्या आमच्या बाबा भयणा पासत मागुया. अकस्मात मोटराचो वो दुसरे गाडयेचो एक्सिडेंट जावन वो आनीक दुसरो एक्सिडेंट जावन ती संवसाराक वतली. असले ओतमे पुर्गोतलीन देवाची काकलूत मागतात. आमचे पिरगोजेन जे एक्सिडेंट जावन मरून गेल्यात तांचे पासत मागुया. पयलो गूट सोमी जेजू क्रिस्त जेसिमांच्या मोल्यांत मागणें करतना आमच्या पातका पासत रगत मेलो. देवाचें उतर बापा तुजी खोशी जाल्यार म्हजें वेलें हें पात पयस काड तरी पूण म्हजी खोशी न्हय तुजी खोशी जावं दी. काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाया वयर काढी गे तुझे काकुतीचे दोळे. काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाया वयर काढी गे तुझे काकुतीचे दोळे. काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाया वयर काढी गे तुझे काकुतीचे दोळे. काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाया वयर काढी गे तुझे काकुतीचे दोळे. काकुतीचे माये
बापाच्या मोगाचे दुवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काढिगे तुझे काम कृतीचे तोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काढिगे तुझे काम कृतीचे तोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काढिगे तुझे काम कृतीचे तोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काढिगे तुझे काम कृतीचे तोळे O not Papa Gani Buddha Ani Spirita Santa Zosovani Dososada Sorgo Sorgo Daoshesa दुसरो गोठ पिलाताच्या राजआंगणान सोम्या जेजू क्रिस्ताक एका खांब्याक बांदून ताचे जल्मोन मारलें. देवाचें उतर म्हणटच लोकांक खुशी करूंक सोदतालो देखून तांणी मागलोलें तशें पिलातान बार्नाबासाक सुटका दिली आनी जेजूक जल्मोन दिवन कुर्सार मारूंक तांचे स्वाधीन केलो. काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काढिगे तुझे काकुतीचे दोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काढिगे तुझे काकुतीचे दोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काढिगे तुझे काकुतीचे दोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काढिगे तुझे काकुतीचे दोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काढिगे
तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वय काढिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वय काढिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वय काढिके तुझे काकुतीचे डोळे ओ नोट बापा कानी पुता आणि Spirita Santa Zosayani Dosozota Soda Solvo Da Oshensa तिसरो गोट सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या मस्तकार काट्याचो मुकुट घालो देवाचें उतर आनी काट्याचो एक मुकुट विंडून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हाताक एक बोडी दिली ताचे मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले जुदेवाच्या राजा नमान तुका हे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काढिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काढिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काढिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काढिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काढिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे
मोगाचे दुवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काढिगे तुझे काकृतीचे डोळे काकृतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काढिगे तुझे काकृतीचे डोळे काकृतीचे माये देवा बापाचे मोगाचे दुवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काढिगे तुझे काकृतीचे डोळे काकृतीचे माये देवा बापाचे मोगाचे दुवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काढिगे तुझे काकृतीचे डोळे O non Baba Gani Buddha Ani Spirita Santa So Vadi Do So Sata Soga Sorvo Da Oshesa चवथो गोठ स्वामी जेजू ख्रिस्त चडलो कालवार दोंगरार आपल्या कांदार तो भारादीक कोरीस घेवन देवाचें उतर ताका घेवन वेता आसतना कोण एकलो सिरेन सिमांव ग्रामांतलो येतालो तांणी ताका दवरलो आनी जेजू फाटल्यान कुरीस घेवन वचूंक ताच्या खांदार तो दिलो काकृतीचे माये देवा बापाचे मोगाचे दुवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काढिगे तुझे काकृतीचे डोळे काकृतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काढिगे तुझे काकृतीचे डोळे काकृतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काढिगे तुझे काकृतीचे डोळे काकृतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काढिगे तुझे काकृतीचे डोळे काकृतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काढिगे तुझे काकृतीचे
देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोळे तुझ्या पुत्राचे गाये आणि आम्ही पाप्यावोय काढिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोळे तुझ्या पुत्राचे गाये आणि आम्ही पाप्यावोय काढिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोळे तुझ्या पुत्राचे गाये आणि आम्ही पाप्यावोय काढिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोळे तुझ्या पुत्राचे गाये आणि आम्ही पाप्यावोय काढिके तुझे काकुतीचे डोळे ओ नोर बाबा कानी पुता आणि Spirito Santo sosoyani toso santo soda sorvoda oshesa. पांचवो गोट सोम्या जेजू क्रिस्ताक जोडलो कुर्सार दोगां चोरां मोदें सगळे सोबे माजार आनी आंकवार मारयेचे दिश्टी मुखार देवाचें उतर जेजून म्हळें बापा तांकां बोगोस आपूण कितें करता ते नकळोत मागीर ताणें सर्ती घालून ताची वस्त्रां वांटली हे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावोय काढिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावोय काढिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाचे मोगाचे दुवे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावोय काढिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावोय काढिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावोय काढिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये
मोगाचे दुवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पापल्यावर काळिगे तुझे काकुतीचे गाये काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाची दुवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पापल्यावर काळिगे तुझे काकुतीचे गाये काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पापल्यावर काळिगे तुझे काकुतीचे गाये काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पापल्यावर काळिगे तुझे काकुतीचे गाये O not Baba Gani Buddha Ani Spirit da Santa So Adi Do So Santa Sorvo da Oshesa नमान रेणी काकुतचे माये तुझगे आमचे जिवीत अमृतान बडवसो आमी पोदेशी विशीं बालकां तुका ओलो मात्ता ह्या दुखाच्या कोणान हासका सुस्काळ सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थांव आमचे दोळ्यानी तुजी काकुची नदर घाल तू कोणवाले आनी मोगात दुलोब आमकां मरे हे पदेसापरान तुजो पूत जेजू आमकां दाखय भाग्यवन देवाचे माये आमचे खातीर माग जेजून वाचयला ते आमकां फावो जावच्या बो पवित्र रुजायेचे राणी आमचे पासत माग क्रिस्ताचे बासावणी आमकां फावो जावच्या शेवटाचे मागणे मोगाला जेजू आयज ह्या दुखीच्या मिस्तेरांतल्यान तोरेचे एक्सिडेंट जावन गेल्या बाबा भयणा पासत आमी मागलां आपल्या मोडणाची फावो ती तयारी तांकां करूंक मेळूंक ना तर आमचे मागणे वरवीं तांकां सासणाचें सूख फावो कर ही मागणी आमी मागता मारयेचे विनोने जेजूचे नांवीन आमीन देवाचो आदार आसूं सदांकाळ आमचे ताय अशें जावं
नवेगी रोचून गायात परमेश्वरा वाकणात शेकांशी प्रितोमे वोय देवा सोडी नवेगी रोचून गायात परमेश्वरा वाकणात शेकाशे प्रितुमे वोय देवा सुर्गिता गाया Shamana Gitayona Goda Wirkada Devachin Urguta Tarjundachin Noveki Rutsundaya Pormeswara Vakada Shekanshi Pritomi Boy Deva Sorgita Gaya बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भावा भयणांनो, देवाचो संदेश देवदूतांच्या तोंडांतल्यान आयकतोच मारियान देवाक होय म्हणून असो जबाब दिता. जावं म्हजें सोवें तुज्या उतरा पोरमोणे. देवाचेर उतरा पोरमोणे आमचे जिवितांत मिलाग्री घडटा. मारिया देवाच्या उतराक पोरमोणे जेजूची आवय जावंक पावली. हें एक देवाचें विजमीत आमच्या जिवितांत देव विजमितां करूंक शकता. देवाचे येवजणेक आयतीं जावया, ताचें उतर आमच्या जिविताक आपणावया आनी ताचेरूच बावार तिरावंक जिवया. तर ह्या मिसा पवित्र मिसा वांटो घेतना ही कृपा ह्या मिसा बलिदानान मागुया. आयज आमी ओपसुयेक जावन सोंपून गेल्ल्या ओतम्या पासत मागता. आपल्या मरणाक फावो ती तयारी करूंक तांकां वेळ मेळूंक ना. असलो ओतम्यांक देवाक आपली काकूट दाखोवंक तांचे पासत मागतना ह्या नोवेनाची मांडावळ कोत्ता सेंट जॉन ऑफ द क्रॉस, सेंट पॉलिकेप आनी सेंट पेरपेच्युअल ह्या समुदायाच्या वांगड्या पासत मागुया. प्रितीच्या भाव भयणांनो, हे 9 दीस आमी नोवेनांत मिसळ जातल्यो मागतल्यो देवाचें उतर आमच्या कानार काळजार सादतली. देवाच्या उतराचेर नियाळ करून जिवितांत बदलोपण, जिवितांत बरेपण, जिवितांत देवाची बेसावां आनी तेच भाशेन ह्या नव्यानांनी भाग घेता आसतना समाजाचेर जे कोस्ट आयलेले आसात, जी दुयेंसां आयलेली आसात, खोतखोत्यान ह्या 9 दिसांनी मागून देवाचो मोग आनी आशिर्वाद आनी अदीक करून पेखोणी ह्या समाजाचेर मागून घेवया. जायते पावटी देवाचें दर्शन घेवन जिवंक, देवाचो अनुभव घेवन जिवंक आमी चुकल्या देखून खालते खायेन आमच्या पातकांची बोगसणी मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर्व पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणांनो म्हजो गुन्ही हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बायगेवन सदांच अंकवार मुरेक सगल्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता.
सर्व पोदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia kakusko, Somia kakusko, Krista kakutko, Krista kakutko, Somia kakutko, Somia kakutko. प्रार्थुयम. सर्व पोदवेदार देवा आमच्या काकलुत्सरा बापा, तुज्या आदारान मात तुका फावो ती पोरी आमी तुजी सेवा करूंक पावता. तुवें वासायलोलें सूख सोडूंक आमी धांवतना वाटेर आडलून पडून जावच्याक तूंच आमकां सांबाळ म्हूण तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. Amen. धर्मदुतांच्या इतिहासा वेले वाचप. इतले म्हणसर सावलू सोम्याच्या शिसांक वेंगडावंक आनी मारफार करूंक हुरहुरतालो. तो महायाज्ञिकाशी गेलो आनी हे वाटेच्यान ताका मेलोत त्या पाटलावदारांक दादल्यांक आनी बायलांक धरून जेरुसाल्याक हाडूंक ताणें दामास्काच्या देवस्थानांक चिटी दी म्हूण मागलें. दामास्काचे वाटेर शारा लागीं पावता पावता अवचीत ताचे सोरभोवती सोर्गावेलो एक उजवाड पोरजलो. तो दोडणीर शेवटलो आनी तेन्ना ताणें एक तालो आयकलो. तो ताका अशें म्हणटालो, सावलू सावलू, कित्याक म्हूण तूं म्हाका पिडापीड दिताय? ताणें विचारलें, तूं कोण सायबा? ताणें जाप दिली, हांव जेजू, आनी म्हाकाच तूं दुमालो दिताय. आतां उठ आनी शारांत वच, आनी तुवें कितें करूंक जाय तें तुका सांगतलें. ताचे बरोबर प्रवेश करताले ते तोटाकून मोने जाले, कित्याक जोरी तांणी तालो आयकलो तरी तांणी कोणाकूच पळोवंक नासलो. सावलो जमनी वेलो उठलो आनी ताचे दोळे उगडे आसुनूय ताका कांयच दिश्टी पडले नासले. त्या पासत दामास्क शारान पर्यान तांणी ताका हाताक धरून व्हेलो. 3 दीस पर्यान ताच्यान कांयच पळोवंक नजो आसले आनी तो कांय जेवलो ना आनी पियेलो ना. दामास्कांत अनान्यास नांवाचो एक शीस आसलो. दर्शनांत सोमी आपणा कडेन अशें उलयता म्हूण ताणें आयकलें. अनान्यास. तेन्ना ताणें जाप दिली, हो पळय हांव आसा. सोम्यान म्हणलें, उठ आनी उबो म्हणटात त्या रस्त्यान वच आनी जुदासाच्या घरांत तारसुसाच्या सावलू म्हणलेले कोण एकल्याक खबर काड. तो मागणें करता आनी आपणाक नव्यान नदर मेलूंक अनान्यास म्हणलोलो कोण एक भितर येवन आपणाचेर हात दवरतालो म्हूण सावलून दर्शनान पळयलें. तो जेरुसाल्यान पावलो तेन्ना शिसांक एकटोवंक तो वावुरतालो, पूण ते सोगोत ताका भियेताले. तो खरेपणी एक शीस म्हूण सोत मानूंक ते पाटी सोरताले. ताका घेवन बार्नाबास धर्मदुताशी गेलो आनी वाटेर आसतना ताका कसो सोमी दिश्टी पडलो
तो आनी कितल्या काळजीदारपणान दामास्कांत जेजूच्या नांवान ताणें केलें तितलें तांकां सांगलें. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. संतोश बोरीत, आनंद बोरीत, सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. सगळीं म्हणुया. संतोष बोरीत, आनंद बोरीत, सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. सर्वेस्पराच्या घरा वचुया ही उतरां म्हज्या कानार पडटांच केदो व्हडलो संतोश म्हाका भोगलो. आमी पावल्या जेरुसल्या. तुज्या दारवंट्यांचेर आमची पावलां तुजे भितर रिगले आमचे पांय. सबाब. संतोष बोरीत, आनंद बोरीत, सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. थंय सर्वेस्पराचें नांव वाखाणूंक इस्रायलाचो कायदो. थंयसर मांडल्यांत मन सोबीच्यो सदरे दाविदाच्या घराण्योच्यो सदऱ्यो. सबाब. संतोष बोरीत, आनंद बोरीत, सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporak, soy, soy, sorvesporak, soy, soy. तो कोण देवाच्या उतराक पालो दिता असल्या मनशा सोवे खरेंच देवाचो मोग सोपून जाला. Sorvesporak, soy, soy, sorvesporak, soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. भाग्यवंत लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. Moima tuka somia. सोव्या म्हयन्यांत नाजारेत नांवाच्या गालिलियाच्या शारांत देवान गाब्रियलाक दुताक एके आंकवारी सोरीन धाडलो. दाविदाच्या गोराब्यांतल्या जुजे नांवाच्या एका दादल्याक तिका लग्नाची उतर जाल्ली. आंकवारीचें नांव मारिया आसलें आनी तिचे भितर वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान कृपेन बोल्लोली, सोमी देव तुजे थंय आसा. ही ताची उतरां आयकून ती एकदम घाबरली आनी हें नोमान कसलें जायतें चिंतूंक पडली. पूण दुतान तिका म्हणलें, भियों नाका मारये, तुका तर देवा थंय कृपा मेळ्ळ्या. आयक तूं गोरबेस जातली आनी एका पुताक पोरसूत जातली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेश्वराचो पूत म्हणटले आनी ताच्या बापाय दाविदाचें सिंहासन दोनी देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या गोराब्याचेर सासनाच्या सासनाक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारियेन देवदूताक म्हणलें, म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद ना म्हणटूच हें कशें घडटलें. आनी देवदूतान जाप दिवन म्हणलें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेश्वराची सुक्ती तुजेर सावळी घालतली. ह्याच खातीर तुजो जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटले. आनी पळय, तरी सोयरी एलिझाबेथ तिणेंय जाणटे पिरायेर ताका एका पुताचो गोर्ब संभोवला आनी वांचटी म्हणटाले ते आतां 6व्या म्हयन्याची आसा, कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारियेन म्हणलें, ही आसा हांव देवाची चाकूर्न, तुज्या उतरां पोरमोणे म्हजी सोबे जावं दी. आनी देवदूत तिचे सुरशिल्लो कोड सोरलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. प्रितीच्या भाव भयणांनो, शर्माव सुरू करच्या आदी एक धाकटुलोसो एक्सरसायज करुया. सगळीं मातशें नीट बसात, सारकीं बसात. ओके. We shall close our eyes for 45 seconds and don't think anything. Don't think anything. सुरू करूया. सोजमोले हांव कितें सांगलां तें सगळीं पुर्तुगेज उलयताय की थिंगा? सोजमोले कितें सांगलां तें? ओके. 3, 2,
1 स्टार्ट. म्हाका पळयनाकात, दोळे बंद करून थंड रावात आनी कांयच चिंतिनाकात. ओके, लेट्स ओपन आवर आयज. प्रश्न मागीर विचारतलो. ही जी घडणी हांव सांगूंक आशेतां ती एका माद्रीची जावन आसा. पाद्री, माद्री, लौकीक आमी सगळीं एक जावन आसा. वी आर नॉर्मल ह्युमन बिईंग्स. वी ऑल ऑफ अस गो थ्रू द सेम थिंग दॅट one another goes through. खंय तरी 4 वर्सां जाले प्रितीच्या भाव भयणांनो सुमार 40 माद्र्यांक रेतीर दितालो 8 दिसांचो. आनीक रेतीर चलता आसतना एका दिसाक त्या 8 दिसां मदें एक माद्री येवन म्हणूंक लागली, "At the end of this retreat, I have decided to commit suicide." रेतीर जालो म्हणटकूच फादर हांवें निर्णय घेतला, हांव जीव दितली. आनी ही माद्र सुमार 20 टॅबलेट्स घेवन आपल्या हातांत दाखोवंक आयली. गोंयांतसान रिट्रीट सेंटरांत जेन्ना ती आयली सुमार 20 गुळयो घेवन आयलेली. रेतीर जालो म्हणटकूच हांव जीव दितली. धाकटुलीशी घडणी एका माद्रीची हांवें तुमच्या नदरे मुखार दवरल्या. आनी आयज आमी जाणां न्यूज पेपराचेर वाचता, टीव्हीचेर पळयता दॅट पाद्री, माद्री, तुमी आमी कांय जाण जीव दिता म्हणून. प्रितीच्या भाव भयणांनो, कित्याक काय मनीस आयज असले धारून स्टेप्स जिवितांत घेता? वाय? कित्याक पासो? वी नीड टू अड्रेस दीस क्वेश्चन. आदी सबोर आमकां असल्यो धारून करण्यो आयकूंक येनासल्यो. आतां सोबे माजार परतून ह्या आमच्या कानार पडटात प्रितीच्यान. इतलेंच न्हय, people today immediately or instantaneously get into depression. आयज लोक रोखडोच केरीत भाशेन डिप्रेशनाक सांपडटा. आयज कांय लोक म्हणटा, फादर, आय एम एक्सपिरियन्सिंग लोनलीनेस. हांव एकसुरो कसो जी येता. जायतीं मनशाक टेन्शनां लागूच जाल्यात. दीस आनी रात कितें ना कितें मनीस चलतना, भोंवतना, धांवतना, गाडयो चलयतना ही इज ओवर थिंकींग. कितें ना कितें चिंतीत रावता. हांवें तुमकां 45 सेकंड्साचो एक एक्सरसायज दिलोलो आनी आय एम 100% श्योर दॅट आमचें मन खंय तरी धांवलें. कितलींच जाण चिंतालीं? हात वयर काडात. कोण हात वयर काडपणा? एक 30 सेकंड्स 15 सेकंड्स आमचें मन ब्लँक म्हणलेलें जायना प्रितीच्यान. फॉर इवन 10 सेकंड्स आमचें मन ब्लँक म्हणलेलें जायना. कितें ना कितें चलत रावता प्रितीच्यान. कोण एकलो हालींच म्हणूंक लागलो, आमी जेन्ना न्हिदून उठ्ठा
Only at that moment, 3 to 4 seconds, mind goes blank. Afterwards, it starts thinking. फकत 3 व 4 सेकंड माइंड इज टोटली एंड क्रिस्टल क्लियर ब्लँक उपरांत चिंतप लागूच जाता आनी हे सारकें हांगा हांवें 45 सेकंड्स दिले कॉन्सन्ट्रेशन देखून दिवंक चिंतूंक पडलें आमकां ना ब्लँक दवर ब्लँक दवर ब्लँक दवर ब्लँक दवर चिंतूंक पडलें आमकां प्रदिक्षानम ना जाग्यार हाड जाग्यार हाड जाग्यार हाड जाग्यार हाड चिंतूंक पडलें प्रदिक्षानम आनी असलो आयज असल्या स्वभावांत असल्या सिच्युएशनांत आमी जियेता दॅट वी आर इन अ वे टोटली सबड्यूड बाय टू मच ऑफ स्ट्रेस सगळे वाटांनी आमकां त्रास पिडा सगळें लागलां आनी असल्या समयार प्रतीच्या भाव भयणीनो आमचें जिवीत एके भाशेन कोबार करूंक दिसता हाऊ डू वी cope with it? How do we cope with it? Not overcome it, but how do we cope with it? आमच्यांनी हाचेर जय करूंक जायना पूण आमच्या हे सगळ्या चारूय भोंवतणी असले सितवासांव आसतना कशे भाशेन आमच्यांनी जिवंक जाता जातलें लूक एट द यंगस्टर्स रिलेशनशिप्स ब्रोकन फिनिश्ड एनीबडी भुरगीं आयकनात फिनिश्ड भुरग्यांक सगळें करून दवरलें सून आयली जालें सगळें दुसरे भाशेन कित्याक भाटा बेसांक सगळेंच त्रास सगळे वाटेनी लागूच जाला हाऊ डू वी लिव विथ इट एंड कोप विथ इट एनी आन्सर टू दिस सिच्युएशन एनी आन्सर व्हडलीं मनशां तुमी शिकलेलीं आस्तीक मनशां तुमी मोटरांनी भोंवतात तुमी इंग्लीश उलयतात तुमी सगळें करतात आमी बेस्ट ऑफ थिंग्स with us. How do we face this? How? एक सेकंड मास्क सकल करात आनी आन्सर आसा जाल्यार दियात हाऊ अशेंच वचपाची फोणात येस एट द बॅक बाय द ग्रेस ऑफ गॉड ओके एनीथिंग तान लागले जाल्यार कितें करतात उदक पिनाय म्हणटा तुमी विचित्र मनशां कशीं पोटाक भूक लागल्यार कितें करतात कोणागे जीव पावयताय झेम येता जाल्यार कितें करतात ओ गॉड Don't be so diplomatic. Be open enough. प्रतीच्या भाव भयणीनो जेन्ना आमकां भूक लागता नॅचरली वी गो फॉर फूड जेन्ना तान लागता उदक आमी पियेता जेन्ना आमकां जेम येता मातसो विसो घेता बेडीचेर वचून आनीक आमी पवित्र पुस्तकांत पळोवंक गरजेचें की असलें सितवासांव आसलें काय जें आमी ह्या वेळार अनुभवता थंय असलें प्रदिक्षानू हाऊ डीड दे कोप विथ इट इज वी नीड टू फायंड आउट आनी मारिया प्रदिक्षा भाव भयणीनो असले सितवासांवांत भितर सरता आयच्या शुभ वर्तमानांत एक दूत तिचे फुडें येता आनी म्हणटा तूं गोरबेस जातली गोरबेस not even married, just a teenager? How this is possible? आनी कसलो भार एक चेडूं आंकवार पोणीचे पिरायेर गोरबेस जावप म्हणगे प्रेग्नंट जावप म्हणगे अनथॉट ऑफ सॉलिड मेंटल प्रेशर आयज जोरी तर आजुनूय पर्यंत एक चेडूं जोरी तर आंकवार पिराय पोणीचेर प्रेग्नंट जायत इट्स अ शेम फॉर अस आनी त्या काळार फातरावन मारताले प्रदिक्षान हे सगळें डिस्कशन जाल्या उपरांत हे म्हणटा गाब्रियल म्हणटा डोंट वरी गॉड इज गोइंग टू हेल्प यू गॉड इज गोइंग टू बी विथ यू
आनी फायनली निमणे सुवातेर ती म्हणटा तुज्या उतरां प्रमाणे म्हजें सगळें जावं दी. इन अ वे गॉड एक्सपिरियन्स इज व्हेरी इम्पॉर्टंट इन लायफ. देवाचो अनुभव जेन्ना हें सगळें आमी जिवितांत अनुभवता प्रेदिच्यानो वन मस्ट हॅव गॉड एक्सपिरियन्स. तुवें जिवितांत हांवें जिवितांत देवाक अनुभवूंकूच जाय. देव कोण, देव कितें खात आनी देवाच्यान कितें करूंक जाता आनी कितें करूंक जायना हाचो अनुभव आमकां आसूंकूच जाय. आनी ह्याच खातीर मारयेच्या जिवितांत आदी फुडेंच देवाचो अनुभव आसलो आनी तरूय पूण आसतनाय ती विचारता जरी तर अशें घडलें जाल्यार हांव गर्भेत जाली जाल्यार कितें जातलें. आनी आयज बोडवो तिका म्हणटा देव तुजे सांगाता आसतलो, पवित्र आत्म्याची शक्ती तुज्या सांगाता आसतली, तुका कांयच एक जावचें ना. हो तुजो पूत कोण जातलो आनी कशे भाशेन तूं जियेतली आनी शेवटाक जावं तुज्या उतरां प्रमाणे. शी डजंट डिसायड टू कमिट सुसायड. She doesn't get into depression. She doesn't get into loneliness. कांयच एक जायना पूण देवाचे आदीन सोडटा. कित्याक ती जाणा आसली प्रितीच्या बाबून हे देवाच्यान कितेंय करूंक जाता म्हणून. कितेंय करूंक जाता, करूंक जायना तसलें कांयच ना ह्या समाजांत. आनी ह्याच खातीर ती राजी जाता. वाय? बिकॉज अ सॉलिड गॉड एक्सपिरियन्स. एक पावटी जिवितांत मनशाच्या जिवितांत देवाचो अणभव मेवलो म्हणटकूच, देवाचें दर्शन मेवलें म्हणटकूच, अणभवलो म्हणटकूच आपसोच देवाचेर भावार्थ वाडटा आनी चडटा. प्रितीच्यान वाडटा आनी चडटा. यू जस्ट डोंट वरी अबावट एनीथींग इन दीस वर्ल्ड. कांयच तूं हुस्केद आस्ती करिनासतना जिता. ओके, न्हवऱ्यान चडलो न्हू, डजंट मॅटर. Doesn't matter. Oakland Solano doesn't matter. Even if I've lost the job, doesn't matter. Still I'm having my food. Moso go melano doesn't matter. Mochi bail melino doesn't matter. God is in control of every situation. Zoritor COVID-19 ailelas doesn't matter. These things were there, is there and will be there. Mochi property gelano doesn't matter. म्हजी भाव भयणां म्हजे लागीं उलयना न्हू, डजंट मॅटर. सगळे दुडू कोबार जाले न्हू, डजंट मॅटर. भुरगीं आयकना न्हू, डजंट मॅटर. बिकॉज आय नो दॅट फॉर गॉड नथींग इज इम्पॉसिबल अँड दीस इज माय पर्सनल एक्सपिरियन्स ऑफ गॉड. म्हजो भावार्थ देवाचेर वाडटा चडटा. दुसरे सुवातेर जेन्ना प्रितीच्या भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत देवाचो अनुभव आनी अनुभवल्या उपरांत भावार्थ चडटा, आमी बोरवोशाची मनशां जाता. आमी बोरवोशान भरलेली मनशां जाता. आमी कांयच भियेना कित्याक आमी जाणा आमचो जेजू क्रिस्त पुनर्जिवंत जालो आनी तो आमकां राखतलो, आमकां सांबाळटलो आनी आमचो फुडार तो सदांच बरो करतलो. पवित्र पुस्तक म्हणटा दॅट आय हॅव अ plan for you. Plan, a beautiful plan for your future. Not to destroy you, but to give you a wonderful future. एक बरो फुडार दिवंक म्हजो किरीत भाशेन म्हजी येवजण आसा. This is hope. हांव सदांच ताचेर बोरवोसो दवरून जियेता. कित्याक तो मेलोलो देव न्हय, तो पुनर्जिवंत जालोलो देव. और एक पावलांत yes, he is there. There's going to be a wonderful plan that he has worked out for me. आनी तिसरे सुवातेर मोग, फेथ, होप, लव. हांव जें कितें करतां, जियेतां, संवसारांत उलयतां, चिंता सगळें मोगानूच करीत रावता. मारयेनूय तेंच केलें प्रितीच्यान. देवाचो अनुभव, भावार्थ जिवो जालो, बोरवोसो जिवो जालो आनी जें कितें केलें मोगानूच केलें प्रितीच्यान. कित्याक ती जिवितांत केन्नाच भिवूंक ना. कांयच जावचें ना म्हूण ती जाणा आसली. लूक एट आवर सिच्युएशन टुडे इन लायफ. पळयात प्रितीच्यान, मोरचे आदींच आमी मरून गेल्या. मोरचे आदींच आमी मरून गेल्या. जिवी आसाव बट वी आर फिनिश्ड. जिवी आसाव करी भुरग्यांक पासूनच. यू डोंट सी स्मायल एनी लॉंगर ऑन एनी वन्स फेस टुडे. एनी वन्स फेस टुडे.
कोणें हांव आसलोय जाल्यार न्हू तेका आनी पिशें लागोलां कितें हांव आसल्यार म्हाका पिशें लागलां तूं बरो आसा. What sort of a generation is this? A man with a deep experience of God will always be smiling, joyful, hopeful, loving. दुसरे सुवातेर एक उर्बा म्हणलेली ना प्रिदिच्छा आमी तूं आमचो जोरी तर तुजे लाग तुका आमकां कितें भाशेन जेन्ना देवाचो अणभव ना. यू लूक एट द वे वी प्रे, the way we pray, the way we celebrate the mass, the way we respond, the way we sing, there is nothing. We are dead, spiritually dead. Look at us. दुसऱ्याक पळयना तूं तुकाच पळय. Are you alive? If not alive, then there is some deeply rooted problem within. खंय तरी कितें तरी जाला देव म्हज्या जिवितांत ना प्रिदिच्छान. आनी आयज जोरी तर ह्या सगळ्या वायट स्वभावाचो आमी फुडो करतले जाल्यार ह्या सगळ्या वायट स्वभावा मदें आमी चलतले जाल्यार हांसती रावतले जाल्यार आमचे संबंद समोरमतले जाल्यार वी रिक्वायर God experience. And how do we acquire this? How do we acquire this? You need to pray. Desire for this. Desire for this. कितले जाण I-20 BMW घेवन ड्रीम करतात न्हू. सपन येतात म्हाका कार जाय, म्हाका कार जाय, म्हाका कार जाय, म्हाका कार जाय, म्हाका गाडी जाय, म्हाका एक बरो बॉयफ्रेंड जाय, गर्लफ्रेंड जाय, म्हज्या चेडवाक एक बरो नवरो जाय. ड्रीम करीत रावतात. Why don't you dream, God, I want you a deep experience with you, a beautiful love experience with you. कित्याक ना? केन्ना म्हणटात हे फाटले 7-8 म्हयने आमी बेकार आसलीं. थोडी बाबडी आनीकूच लेजी जावन गेली. सुसेगाद 12 एका कुटप बाबा हांव उठ्ठलों पवित्र पुस्तक वाचतलों तेर जाय तें करतलों म्हजें पवित्रपण वाडयतलों मेडिटेशन करतलों. ना दोस करुया, केक करुया, आनी करुया, तें करुया, यूट्यूब चुया, सगळें केलें पूण गॉड एक्सपिरियन्स नो. जाणट्यांकूय ना, दादल्यांकूय ना, नव्या काजारे जोड्यांकूय ना, भुरग्यांकूय ना, तरणाट्यांकूय ना, कोणाक कांयच ना. Choice is yours. Choice is yours. If you want to die in the midst of hustle and bustle of life, choice is yours. If you want to live in the midst of hustle and bustle of life, still the choice is yours. देव आपणाचेर कांयच घेना प्रिदिच्छानो. देव तुजेर सोडटा. आनी आयज निर्णय करुया जोरी तर सायबीण माये भाशेन हे सगळे वायट स्वभावांत आमी हांसून खेळून जिवूं. असलें जिवीत जाय जाल्यार माग सायबा तुजें दर्शन आमकां फावो कर. जेजू भाशेन ताका कोणेंय कितले जाणांनी कितें कितें म्हणलें ताका कुर्सार मारलो, सगळें वायट ताका केलें पूण तो विक्टोरियस जालो. तसलें जिवीत जाय. देवा लागीं माग सायबा तुजें दर्शन म्हाका फावो कर. आमेन. प्रिदिच्छा भाव भयणांनो, देव आमकां बरें आसा तें दिवंक आशेता. आमी सदांच हांसती रावची, खुशाल रावची आनी सुबापोणी आमचें जिवीत जिवोवची. तर त्याच भावार्थान आमच्यो गरजो आनी मागणी देवाक उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांक आपलो धर्मीक वावर फुडें व्हरतना जायत्यो आडकोडी आनी कुरीस मेळटा. जिवितान आयलोले आडकोडी आनी कुरीस देवाच्या हातान घालून आपलो वावर फुडें व्हरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाल बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आय.
आमची काकूत कर. आमचो देश कारभार चलयतल्यांनी आपल्या मनशांक आदार दिवचे बदलेक सगल्यांचें बरेंपण पळोवंक बरें करूंक तें वचूंक तांकां देवाचो आदार मागुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूत कर. आमच्या गांवच्या पिडेवंता पासत अदीक करून पॉझिटिव्ह केस आसात तांचे पासत मागुया. तशेंच जी एकसूरपण दूख सोंसता तांणी देवाची खोशी मानून घेवंक आनी आपली पिडा जेजूच्या कोश्टांनी एक करूंक तांकां देवाचें बळ मागुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूत कर. हे नोवेनाची मिसाची मांडावळ कोत्तेल्यांक सेंट जॉन ऑफ द क्रॉस, सेंट पॉलिकेप आनी सेंट पेरपेच्युअल समुदायाच्या कुटुंबाक मागणे वरवीं जेजूच्या संबंदान वाडूंक आनी जिवंक देवाचो आदार मागुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूत कर. इल्लोसो वेळ वगीच रावून तुजी पासत माग. आमी सोणेकली सणाव ह्या वेळार जिवितांत खंय आसांव ती कसले कोश्ट त्रास दुखाक सांपडल्या ती. एके भाशेन आयज दिसता जिवीत नाका कशी. हे भाग्यवंतांनी आनी जायत्या जाणांनी असलें जिवीत अनुभवलें पूण असल्या जिविताचेर ताणें जैतूय व्हेलें देवाच्या दर्शनाच्या आदारा उदेशी, देवाच्या मोगाच्या अनुभवा उदेशी. आयज हेंच माग सायबा तुजें दर्शन म्हाका फावो कर, तुजो अनुभव म्हाका फावो कर. तूं कोण कितें कात तें म्हाका उक्तें कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. कितल्या फुला मोठे रानातल्या झाडा मोठे कोणीतल्या दातो मोठे ईश्वरा सोडले Jesu'cia casa sove Betoi tam kalis moce Jesu'cia casa sove Betoi tam kalis moce. मोच्या भाव भयणांनो, मोचे आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खी पवित्र सोबेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. कोनवाळ्या बापा, ही जेजूच्या कुडी रोगताची निर्मळ भेटवणी तुजे मुखार चडूं तिका लागून तुजे सुमा काकलुतीचो पावस आमचेर तुज्या पातकी भुरग्यांचेर ओत म्हूण आमी मागतांव. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमी काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयवशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा,
सर्व पदवेदारां आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाई जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण समोर उमथाव. जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगोडटाव. तीर बोरवशान ताच्या मोहिमे वोत येण्याक कोत्रेकताव. देखून आतां देवदूतां आनी भोक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. Powiedz, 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 dobaraco sowiecko zorgany संसार बोला, तुझ्याच swój Boga, usargi tuka soy soy, usargi tuka soy soy, usargi tuka soy soy, sorbes poraci navi, pietà soy, usargi tuka soy soy, usargi tuka soy soy, usargi tuka soy soy. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक विचारी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसाक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पासत समर्पणची. तेच पुरी जेवण सदोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसाक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमची पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बाबार्थाचो गूट परगोठुयम. जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके तुमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र शुभेच्छा उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागून बापा, फिलीप नेरे आमचे गोली बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान बडय. पुर्वजपणाचो बरवासोर मेल्यान ते आमचे बाबा मुनीची काकूत कर. तांकां तुजे सेकोदी मेळना सोमेस्तांक तुजे पसवडीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. भोव करून जेन्ना आयज आमी एक्सिडंट जाल्ले आमचे ओतमे जे प्रगुतिरेंड आसात तांचे पासत आमी मागता. तांची काकूत कर म्हूण आनी तांकां स्वर्गार बेगीनूच जागो दिवंक तांचे पासत मागुया. आमा सोमेस्तांची भोव करून आयची मिसाची मांडावळ करता. मारा 1, 2 आनी 3 ह्या समुदायाची सगळ्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता.
अशें आंकवाय मर देवाचे माई सांगात तिचे पती भाग्यन तुझे भाग्यवन दोन मृतांनी सोल्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी ताचे संगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. आयज जिवितांत ह्या समाजाचो वायटवाचो आनी सगळ्या कोश्टांचो फुडो करून जियेतले जाल्यार देवाच्या मोगाची ताच्या दर्शनाची ताच्या अनुभवाचो गरज प्रिदिच्यान आमचे बापा मागणें म्हणटाना आमकां सायबा अनुभव तुजो फावो कर तुजें दर्शन आमकां फावो कर तुजी कृपा आमकां फावो कर म्हूण मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशें संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोशान ओतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतेन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक रासवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता आमचे पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जी येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेली संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाची शेली संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाची शेली संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्या ती सगळीं सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे चडशिलो कोडसरून कोदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणी. दयाल देवा सगळी रुचणीक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडल्या खातीर आमचे मागणे दोयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवणी पिडेक सांपडलोल्यांक आनी ताच्या कुटुंबाक फावो ती घोटाय दी. सोदपूस करतल्या वैजांक
हे पिढे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनान घाल. पोरजे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता. हे मागणे आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. प्रार्थुया. सर्व पदवीदार आनी दयाळ बापा, तुझें दैवीक बळ आमच्या जिवितांत अदीक अदीक परसळशें कर. जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या जेवणात तुवें आमकां परतून जिवान आनी गोठायेन भरलाय. तातूंत बासायल्लें सर्गीचें सूख सोडूंक ह्या जेवणा वरवीं आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मातशें बसुया. हांव फादर एंथनी लोपेस ताका येवकार दिता आमचे फ्रिगोजीन ह्या नोवेना दिसांनी देवाचे तोर तो परगटलो. तो पोरबोरी रिडेंथरिस्ट गोर आसा तांचो वडील आनीक गांवान म्हाका जाणाचो. तर देवाचो उतर परगटपाचो गूण देवान ताका दिला. आमचे फिरगोजीन येवकार. ह्या नोवेनाच्या दिसांनी कोणाक डिस्पूट येवंक जाय ताणें मातशें नांवां दिवचीं, कित्याक तुमी जाणात पयलो प्रायोरिटी पयलो चान्स कोणाचे वाड्यांचे नोवेन आसा तांकां. आयज मारा 1, 2, 3 तो ह्या वाड्यांतली. एका दिसाक तिसऱ्या दिसाक तरणाटी आनी कॅथेकिस्ट आसात. सो तितली जाण येवची ना. सो तुमकांय येवंक संदी मेळटा त्या दिसाक. सो आदींच फुडें आमकां नांवां दिवचीं, कित्याक चड लोक जाल्यार जर आमकां मातशें कंट्रोल करपाक डिफिकल्ट. आमकां भितर परवागी आसा 50 आनी भायर आमी एडजस्ट करून समज 80 जाण वीथ सोशल डिस्टन्स 6 फीट 80 जाण आमचे फिरगुजीन वयर मागीर कॉरिडोरान घालूंक जाता. तर मातशें आमकां बेगीन कळोवची. आनी जी कोण एबाव 65 तांकां डिस्पोट येवंक जाय ताणें मातशें म्हज्या लागीं धाकटी चीट आसा, चिटीचेर सायन करचें. कसली चीट? हांव कितेंय जाल्यार म्हाका हांव जबाबदार. आय एम रिस्पॉन्सिबल फॉर एनीथींग इट हॅपन्स टू मी. फाल्यां तुमी म्हाका बोट दाखोवची, म्हाका बोट दाखोवनाकात. फादरान आमकां नवें आपयलें आनी आमकां कोवीड जालें ना. इफ यू वॉन्ट टू कम एवरी डे एबाव 65 I will give you a paper. You have to just sign your declaration that I am responsible for anything that happens to me. तर हांव रावतां. तुमी सहकार दितले म्हूण. आनीक जे भशेन हांवें सांगलां 65 जे आसा तांकां एज अबाव 65 तांकां एक नोवेन करूंक जाता. बट दे कॅन ऑल्सो कम फॉर अदर्स प्रोवायडेड दे सायन ऑन द पेपर. दिनवासना आयज ही नोवेनाची मांडावळ केल्या. मारा 1, मारा 2 आनी मारा 3 ह्या समुदायाक देवान तांचेर आशिर्वाद घालचो. तशेंच वॉलंटियर्स आमचे आसात, पूण हांव म्हणटलो आसलो जी समुदाय ऑर्गनायज करता तांणी 2 जाणांक धाडचे वॉलंटियर्स कशे. कित्याक तुमी जाणात इगोज मीस जाले उपरांत आमी सॅनिटायज करतात, आमी मॉप करतात, मागीर सान मारतात आनी सॅनिटायज करतात. ताका लागून एक समुदायाचे 2 जाण. आतां 2 समुदाय आसल्यार 3 जाण. कित्याक आमकां 6 जाण जाय मनीस हे भाशेन वॉलंटियर्स इगोज हो मांडावळ करपाक. उबी रावया.
माग आमचे पासून भोव घेवन पियादात सायबिणी Cafazaच्या जेजू ख्रिस्तान वासायला दे. प्रार्थुया सर्वेस्वर आमचे बापा तुज्या पुताक कुर्सार उबालो तेन्ना ताची आवय ताच्या कोश्टा दुखींनी वांटो घेवन कुर्सा मोडी उबी आसली. सासणाचे जाणवायची ही तुजी मांडवळ ओळखून ह्या संवसारान जेजूच्या कोश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आनी सगळ ताच्या पुनरुज्जीवनपणान भागीदार जावंक आमचे दुखेस्त मायेचे विणवणेन आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या जेजूचे नांवे. देवाचो आदर आमचे सोबे आसूं. तुमचे वाड्यांतले ऑल्टर सर्वस भुरगीं आसतात ताका तुमी नवेना काडची ऑल्टर सर्वस जावपाक. Cienu, cienu, cieta hamu. Cienu, cienu, cieta hamu. Anoi mundia putu moje sobe Jesu. Anoi mundia putu moje sobe Jesu. Ciemno civit moje moja barnace konyo mojo kortucu mojo kosubya cienu cienu cieta hamu. Cienu, cienu, cieta hamu. Honor, pontu, pontu, moje sobe Jesu. Anoi, pontu, pontu, moje sobe Jesu. आमच्या गांवची आस्कारितू सगळ्याक आमकां दोसा बाळू बेसांव घालगे दोरगो राब्यार संकोश्टांतली सदांच निवार. बेसांव घालगे दोरगो राब्यार संकोश्टांतली निवार. Piedade saibini, ami tuci osod burgi, kortai dige mai amkan, tuja diran sama sodai. Piedade saibini, ami tuci osod burgi, kortai dige mai amkan, tuja diran sama sodai.